qu'ils veulent. Tout n'importe quand, Bogsoli, ni à la cadar. Pas de quand j'aime Bogsoli, mais l'homme, Mouliar, Katol, Munchak, et Bokod, Vod, Devik, Dene. Devachas, Samadan, Jung, Proit, Kurtolek, Te, Melta. Jedna Munis, pas de quand Guspota, Tednata, Chebavarta, Anichintna, एक बशेन आर जाता कोडू बशे कोडू भावना आनी कातोल की चिंतनाचो तो गुलाम जाता असले वेळार एकाल जा मनाच्या आर जालोल्या मनशाक देवासुरशी उकलून हाडूंक आमचे क्रिस्ती खर्या क्रिस्ती आमकां एकालार आपले मुणयारी दिता आमी पातकांचो म्हारोग आपणायतना आमकां ते देव शिकोवणेन शिडकावणी दिता आमोस प्रभादी बेटल गांवांत बाकीत करीत रावता निसोटोनाची वाट पयसावंक तो देवाचो खोर संदेश दिता देव आपणे विंचून काडलोल्या वरवीं आमकां आपलो निरोप दिता आपुणूच आमचे कडेन लागीं येता आयचे शुभ वर्तमानांत जेजू लोकांक बरी करपाची खुशी आसली आनी मनशाचो भावार्थ एके तरेन तो तपासता आरकाराक बरो जावंक आवंडो आसलो म्हूण ताणें जेजू कडेन पावूंक चार लोकांचो आदार घेतलो भावार्थाचें आनी पेकोवणेचें दारां ताका उगटीं जालोलें पोरीं जालीं जेजू ताचें आदलें पातीक पातकी जिवीत भोगशिता आनी कुरपे बरीत रस्त्यार ताका चलयता म्हज्या शेजाऱ्याक हांवें कुरपेन बरलोल्या जिविताचे उपाय दाखयल्यात काय कुमसाराक धाडूंक मिसा आनी भक्तीपणां वांटो उस्कावंक रेतिरांक धाडूंक मागणी करूंक आदी म्हजो ताराव आत्मीक वाटेन गरीबसाण अणभवतल्यांक कुमसाराच्या साक्रमेंतांत धाडून प्रयत्न करतलीं